Good morning guys, welcome back to my vlog guys. Hey, shh, Goldie, stop it. Hey, अभी इनके लिए सब आ गया है लेके जाने के लिए. So guys, यांचा सप्लाय ना सोयी हाटल्या लागले. ती गाडी शिकवता 2 व्हीलर, तो ते बायले हाटल्या लागले सगळी सोनी. घास मारूंक शकता ती वळख नाही न्हू, म्हाका वळखताय ती तुमच्या हाटल्याक लागले. सो गायज आतां हांव सकाळीं येयलां, वयर फोन करून मेळून आयज बेगीन वयता हांव, कित्याक म्हाका मार्केटां वचून थोडेंशें चिकन घेवपा जाय म्हूण ऑफिसां वयचे पयलीं. आनी मागीर ऑफिसां वयतलें, मागीर सांजे येतलें, मागीर तुमकां दाखयता. ए गोल्डी ऑफिसां वचून मागीर दाखयतलें. हाल्यां बिरयानी करता, चिकन बिरयानी. तो आयज चिकन हाडून मॅरिनेट करूंक जाय हाले. होय, मागीर तुमकां दाखयता. ओके गायज, स्टे ट्यून. आयज हांव बेगीन भायर सरलें जाल्यार 6 वरांचेर आजून बस येयली ना. हेचे बस वयताय आतां हाडून, एका स्कूल बस येताय. हांव बेगीन वयचें असो दिता, कित्याक म्हाका ऑफिसान लेट जावपा नाका. तें चिकन घेवन मागीर हांव वयतलें. हे गायज, वेलकम बॅक. हांव पावल्यात ऑफिसाक गायज. आयज बेगीन भायर सरलो चोय. थिंगसान सगळी आतां चिकन घेवन येयलां, फ्रिजीन दवरलां हांव ऑफिसाक. हाल बिरयानी करतलें सांजे वचोन, मागीर ताका हांव मॅरिनेट करतलें, तुमकां दाखयतलें मॅरिनेट करतना. ओके, आतां हाल्या हांवें सांगिल्ली ते सिक्युरिटी गार्ड वॉचमॅना तांकां सगळ्यांक जेवण दिता हांव. ओके, गरिबांक दिवपा जाय न्हू. गरीब म्हणल्यार आमी गरीब आमच्या न्ही, गरीब आमी मिन्स अशें करून निडी, नॉट गरीब, निडी पीपल. ओके, सो आतां आयचे दीस दाखयता तुमकां चोया भशेन. बारीक पावस पडटा सकाळीं, पूण आतां बंद जाला. क्लायमेट हे भाशेन आहा, पूण जायत बस चेंज करून येवच्या पडलें. आयज मातशें कास्तीक पडलो, दाटी रिक्षानूय येवचें पडलें. पूण पावलें हांव, टायमार पावलें. 8 जावचे पयलीं पावलें ऑफिसाक. आनी आतां हांव भायल्यान वॉकिंग करता, कित्याक भितर क्लिनींग चालू आहा. सो गायज, स्टे ट्यून. हांव मागीर तुमकां राती दाखयता. ओके, ना राती घार पावलें म्हणटरी हांव एंड करता, आनी मागीर तुमकां न्यू हें दाखयता, बिरयानी न्यू व्लॉग करून दाखयतलें. ओके, स्टे ट्यून गायज. हे गायज, वेलकम बॅक. आतां हांव पावल घारा. आयज हांव बेगीन भायर सरलें, म्हाका LIC ऑफिसां वचोंक आहलोलें म्हणून आयज बेगीन भायर सरलें. आनी आतां हांव पावल घारा. ओके, आतां तितू जाली 6:45 जाली. हांव 4:30 5:45 भायर सरलोलें. सबमीट करून येयलां हांव आतां. तरी आतां घार पावलें. आतां मुगे काम स्टार्ट करता आनी हांव तुमकां दाखयता. ओके, स्टे ट्यून गायज. आनी तुमकां बरो लागलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. मागीर तुमकां दुसरी ब्लॉग घेवन मेळटा, तुमकां दाखयता मागीर हांव कितें करपा आयज. ओके, स्टे ट्यून गायज. टिल देन, बाय गायज. हे गायज, गुड इवनिंग, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग गायज. आतां आयज न्ही कामासान येयलां ऑफिसासान, आनी येतोन हांवें चिकन हाडलां चोय. हांव चिकन बिरयानी करपा आहा गायज. ह्या भाशेन. ओके, आतां हांव एका चिकनाक बरें धुयन बीन तेका मीठ लायन मॅरिनेट करून फ्रिजीन दवरता. हाल कोत्तलें, सो 1 दीस फुडें हांव मॅरिनेट कोत्ता गायज तेका. सो गायज, आतां हांव एका धुयन मॅरिनेट कोत्ता आनी यू ऑल स्टे ट्यून गायज. ओके, हांव तुमकां दाखयता मॅरिनेट करून. हें धुयन जालें म्हणटरी मॅरिनेट कोत्तना मसालो घालता. ओके, स्टे ट्यून गायज. सो गायज, हेंचो आतां हें चिकन मॅरिनेट कोत्ता. चिकन धुयलां, तितून दही घायला, जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला, इल्लोसो हळदी पीठ घायला आनी मीठ घायला. ह्या भाशेन ताका आतां हांव बरें मिक्स करून घेता. मॅरिनेट करून ताका आतां हांव फ्रिजीन दवरता आनी हांव तेजें हाल बिरयानी करतलें. सो गायज, स्टे ट्यून. हांव मागीर तुमकां हाल दाखयता. ओके, आतां हें मॅरिनेट करून बरें करून जालें, तो आतां बरें करून मिक्स करून घेयलें चोय. ह्या भाशेन ताका फूल दही लायन बरें करून हें करून घेवपाचें. आतां हाका रातभर फ्रिजीन दवरतलें आनी हाल मागीर ताका हांव बिरयानी करतलें. सो गायज, स्टे ट्यून. हांव तुमकां मागीर दाखयता तेजें फूल रेसिपी. ओके, स्टे ट्यून गायज. हे गायज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग गायज. आतां उठोल हांव आनी आतां घर बी निवळ. आतां सकाळीं वचोंक जाय फ्लॅग होस्टींग करपाक. 15 ऑगस्ट आनी आयज वेदर सकाळ फुडें ह्या भाशेन ग्लोमी आहा. पावस येवपा भाशेन आहा. येयना जाल्यार पुरो. आमगे सोलर सिस्टमाचें आयज इनॉग्रेशन आहा.
आनी आयज हांव कोत्ता चिकन बिरयानी हें चिकन मॅरिनेट करून दवरलो तें तुमकां दाखयलोलें न्हू हें चिकन मॅरिनेट करून दवरलो गायज आनी हेचो हिंग पियाव कातुरले 1 किलो सुमार चिकन आहा 1 किलो हेंचो रायस आहा एकाय आतां हांव भिजोवन दवरतलें ओके पान हाय निमती हांव तांदूळ आनी पान घालून दवरती आनी हे पियाव हाय हेंचो हिंग शिता आदन केलो आहा हे शितांचो सगळो गरम मसालो बी घालून दवरला मीठ घायला तेल घालून जाय आनी आतां कडायांनी पियाव फ्राय करून दवरता आनी हांव मागीर आतां हे पियाव आनी हे जाता म्हळ्यार हांव हे सायडीन मुगेलें स्विपींग मॉबींग कोत्ता आनी मागीर हांव न्हेसोन रेडी जाता प्रेयर बी कोन्न आनी मागीर तुमकां मेळटा आनी आयज हेंचो कोथमीर पुदिनाय दवरला हिंगा धुयन बीन सोगलें एक लिंबोय दवरला कित्याक हितू ऑलरेडी हें घायलो आहा न्हू गायज एक थोडोसो मसालो लायला हें तो ह्या भाशेन हें चिकन बिरयानी मॅरिनेशन हांवें रात दाखयलो तुमकां राती हांव कोण फ्रिजीन दवरलो गायज तो आतां हांव हें बेग बेग फ्राय कोत्ता कित्याक हांव सकाळीं गेलें आनी म्हाका उगोच जातलो येवपाक कित्याक हांवें ते सिक्युरिटी गार्ड्सां जेवण दितो म्हूण सांगिल्लो तरी तांकां दिवपा जाय न्ही टायमार म्हणटकच हें सगल्यांचो आतां हें सगळें कटींग चॉपींग करून दवरलां आतां हांव ते पियाव फ्राय कोत्ता आनी मागीर तुमकां दाखयता आनी हांव सद्या आतां झाडां उदो बी गायन स्विपींग मॉबींग कोत्ता आनी मागीर तुमकां मेळटा जायतें काम आहा गायज स्टे ट्यून ओके सो गायज हेचो आतां पियाव फ्राय जाताय बिरयानीचे ओके एकदम सगळी गोल्डन फ्राय जावपा जाय गायज सगळी जालनाय ते बरें करून आतां फुल्ल गोल्डन जावपा जाय ओके चय हे भाशेन कितलो आहलो चोय कडाय बन आहलोले आतां हेज्यानी उणी जातले सगळी फ्राय जाली म्हणटरी स्टे ट्यून गायज हांव हे चिकन कोत्ता हेजे बिरयानीक ओके हे भाशेन आनी हे सायडीन हे शिता आदन आहा सो गायज आतां हे पियावनी गोल्डन फ्राय जायत येयल्याय आतां हितून तो सगळो मसालो घालता कितें घालूं जाय तो मसालो ओके दाखयता तुमकां हांव गोल्डन फ्राय घालता पियाव सो गायज आतां हे पियावनी बरें करून जाले ओके बरिस्ता जालो आतां हांव हेंचो मसालो घालता ते दाखयता तुमकां हांव दिसती आतां 1 कुलेर न्ही जिंजर गार्लीक पेस्ट घालता पेस्ट कित्याक उणी घालता गायज कित्याक हांवें चिकना मॅरिनेट करता जिंजर गार्लीक पेस्ट भरपूर घायलो ना न्हू ताका लागून ओके गायज सो ह्या भाशेन आतां हें जिंजर गार्लीक पियाव गोल्डन फ्राय जाले ते दाखयता तुमकां तेंचे बरिस्ता जालें आतां तितून जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला ते ओके ओके आतां तितून आतां दुसरे सगळे मसाले घालता जे बिरयानी घालूंक जाय ते ओके स्टे ट्यून जाय आतां तितून घालता गायज सगल्यांनी पयलीं घालता हळदी पीठ 1/2 टीस्पून अशें हळदी पीठ घालता 1 अर्दी टीस्पून भरून सुक्या सांबरा टीस्पून न्ही टेबल स्पून सुक्या सांबरा पीठ घालता ओके आनी जिऱ्याचो रोस्ट करून दवरलो आसा आनी तांबडी मिरसांगे पीठ घालता वो बेडगी मिरसांग हांवें आंटून मिरसांग हाडून तांकां हांवें सुकून तेज पावडर करून दवरलो आहा तो घालता आनी गरम मसाला घालता मल्टीपर्पज गरम मसाला तो घरांत करता तो ओके गायज 2 टीस्पून हांव गरम मसाला घालता आनी सगळे मसाले घायले आतां बिरयानी जे मसाले घाताय बिरयानीचे ते सगळे घायले ते ह्या भाशेन आतां पियावा भाजयेन बारबो भाजिले तेचे पियावा बारबो तांकां हांवें भाजिले आतां अशें करून बरें रोस्ट केले ओके आतां हें चिकन मॅरिनेट केलें तें घालता म्हणजे स्टे ट्यून गायज आतां हें चिकन मॅरिनेट केलें न्ही तें घालता सगळें दोन गाय घेतले आहले देखून अशें जाता म्हणजे सगळे इल्लेशें उदक घालून तितून घालता कित्याक सगळे मसालो लागलो आनी मसालो वेस्ट करपा न्ही गायज ओके त्या भाशेन मुगेले बिरयानी चिकन मसाला आनी मागीर शीत मागीर लियर्स घातले हें जालें म्हणटरी
कढाई मातशें ल्हान जाल ती मागीर हांव ती हांडये शीत करतलें शीत जाल म्हणटरी न्ही ती शिता हांडये मास कुशीन केल्ली मागीर दोमार दवरता न्हू शीत जाल म्हणटर ती हांडयेन घालतलें आतां सद्या हितून करून दवरता हितून करता शीत जावपासून ओके गायज आतां तितून मीठ घालूंक जाय टेस्ट करून मीठ घालपाचें ओके ह्या भाशेन आतां तें मासा बरें करून हे मसाला मिक्स करून घेवपाचे बिरयानीच्या ओके आतां तितून 2 वस्तू उरले घालपाच्यो गायज ते म्हळ्यार ग्रेट करून घालता आता हे कोथमीर पुदिना घालता गायज चय पयलीं चिकन चय गायज आता हे चिकन मसाला हें केला आता तितून कोथमीर पुदिना घालता आनी मागीर ताका दोमार शिजयता हाफ शिजोवपा जाय गायज सगळी न्ही कित्याक ह्या भाशेन ओके कोथमीर पुदिना घायले भरपूर कोथमीर पुदिना घालपाची गायज ओके ह्या भाशेन सगळी कोथमीर पुदिना घायली बरें मिक्स करून घेवपा हितून त्या भाशेन ती कढाई मातशें ल्हान जाली न्हू देखून ह्या भाशेन जाला जातलें शिजत तशें जातलें तुमकां बटाट जाय जाल्यार बटाटे घालूं जाता गायज हांव घालता 2 बटाटे म्हाका बटाटे लायक जाता आनी हाडलो हें जाय तें ना तितून आनी इल्लीशी कसुरी मेथी घालपा उरल्या कस्तुरी मेथी ओके तुमकां अरोमा जाय बरो हे जाल्यार कस्तुरी मेथी घाले आनी टेस्टूय बरो जाता सो आतां ह्या भाशेन मुगेलें ह्यो चिकन मसाला हिंगा रेडी जाला बरो करून मिक्स करूंक जाय ताका आतां मुगेलें बिरयानी चिकन ग्रेवी रेडी जाली आतां शीत जाल म्हणटरी तांकां हांव हें करतलें लियर्स घातलें ओके ते आतां हांव सकाळ फ्लॅग होस्टिंगाक गेल्यार टेंशन ना कित्याक ऑलरेडी मुगेलें बिरयानी रेडी जाली सो गायज आतां तितून बटाटे घाता ते शिजतले तितूंकूय ओके बरें करून शिजतले मीठ घात गायज मीठ घालूं ना मीठ हाली मॅरिनेटाक घाललें मॅरिनेट करपाक ओके सो गायज आतां ह्या भाशेन एक कडेन मसाला लागची ना ह्या भाशेन गायज ताका हाफ कूक करतलें आनी मागीर दमार दवरतलें गायज एंड चोय आतां बिरयानी मसाला रेडी जाला रेडी म्हळ्यार सगळें मिक्स करून जालें फोण्ण मान बीन सगळें आतां ताका हांव बारीक हेजे धांकण लायन ताका हांव कूक करता आनी मागीर ताका हांव लेयर्स घातले आनी शीत जाल म्हणटरी स्टे ट्यून गायज मागीर तुमकां दाखयता ओके स्टे ट्यून चोय ह्या भाशेन कोत्ताय बिरयानी चिकन मसाला हांवें तुमकां दाखयलो सगळो मसालो ओके स्टे ट्यून गायज